सो नमस्कार। आता आमी आसा कुरचडे बस स्टँडार आसा आनी आयज स्पेशली आमी येयल्ले हांगसर जे भुरग्यांक जे त्रास जाता, जे काले वचपाची बस जी आसा ही फाटले दिसान सदांच नासताली। एक दीस येयल्यार 5 दीस 6 दीस बस येनासलेली, अशें करून लोकांक सामको एकदम त्रास जाल्लो। आनी काल आमी गेल जी भुरगीं सगल्यांनी जो बरो प्रतिसाद दिवन काल लोकांनी तशे लोकूय उरलेले आसा। आनी आयज तेंच्यांनी बस धाडलेली, जी पर्वरीसान बस जी आसा ही 11:30 सुट्टा आनी तेणें सांगलें की बस तुमकां धाडले म्हणून। पूण आयज एक अशी परिस्थिती येयली की बोरये टपकोला कडेन झाड पडोन ती बस वाटेर उरलेली आसा। सो तेका लागून ही बस आयज हांगसर पावल्ली ना। आतां आयज तांकां कशें करून एडजस्ट करून तेंच्यांनी जी वागोणा बस वचपाची ती वागोणा लोकांक पावोवन ती परती वयतली म्हणून तेंच्यांनी आयज एक रिक्वेस्ट लोकांक करून तेंच्यांनी ते वागोणचे बसीचेर लोकांक धाडलेले आसा। सो जे आमी फाल्यांच्यान कंटिन्यू बस धाडटले हेंवूय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा। सो पळोवया, आयज मातशे लोकांक त्रास जातले पूण एक दिसा खातीर कांय जायना, इतले दीस त्रास काडले लोकांनी। सो फाल्यांय जर अशें जाता बस तेंच्या मिस्टेकीन जावं येना जाल्यार आमी कितें तरी तेजेर एक उपाय काडपाक शकता। सो लोकांनी बीन मातसो बरो प्रतिसाद दिलो काल, तेका लागून लोकांक थँक्यू म्हणटा। आमचे जे कन्सर्न जे ऑथॉरिटी आहा, आयज हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तेंचें खंयच लक्ष ना। जे जे तांकां जेन्ना लोकांची गरज आसा तेन्नाच ते लोकांक यूज करतात। सो तांकां जेन्ना गरज ना तेन्ना तांकां लोकांचें पडलेलें ना। भुरगीं चलोन येवं ना जाल्यार आनी धांवन येवं तें तांकां पडलेलें ना। जेन्ना तांची गरज आसतली, पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक आसतली, तेन्नाच तांकां लोकांची गरज आसा। सो लोकांनी हेजेर चिंतपाची गरज आहा।